हेजी प्रॉपर्टी मागीर तो माफ करून येता, ती गव्हर्नमेंट. म्हणून आता आता हावसिंग म्हणून येता. मिडिया न्हू. हावसिंग आतां ऑफिस पणजे आहा, तें रेडो करपाक पडटा. ऑफिस ट्रान्सफर जालें, आतां पणजे ऑफिस, आतां खंय आहा? ऑफिस गेल्यार 6 म्हयने जाले. मिडिया. आमकां ते दोन घरां इलिगल बांदतात थंय, कळ्ळें न्हू? आपल्या प्रॉपर्टी सोडून कोमुनिदाद लँडीन गेल्या, कळ्ळें न्हू? आमी तो दोन फाटी ग्रामसभान मांडलो. ग्रामसभान दुसरे ग्रामसभाक तेंच्यांनी स्टॉप नोटीस काडलो, कळ्ळें न्हू? थंय पयले जाल्यार प्रॅक्टिकली काम चालू आहा थंय, कळ्ळें न्हू? आनी हमस टनल, स्पेशली हमस टनल बांदला थंय. टनल कसले कस कितें करपाक, खंय वचपाक हेंच्या म्हाका इंटेन्शन म्हाका बरें लागना हेंकां, कळ्ळें न्हू? तेका लागून ते हमस टनल कितें आसा पळय, बेगीतले बेगीन ते हे करपा जाय, क्लोज करपा जाय. आनी आमी कशे कशें बांदता पळय सादेपणान तशें बांदपाचें. आनी कोमुनिदाद कितें आसा पळय, तांकां ते सारकें परफेक्ट पंचायतीन पळोवन घेवपाचें, कळ्ळें न्हू? इतलें आमचें म्हणजे आहा.